जय श्रीराम. आजच्या आमच्या आयुष्य संदर्भ या झालेल्या आमच्या सम्राट हे बाजारात हे साईबाबाचे देवळात आणि आमच्या आमचे खूपच साई सेवक सगळे हे आमच्या चालू करून बरेचदा सिटी पासून हांगा सगळे एक्टर्स आशिल्लो. आज तुमच्या बरेचदा विशेष भुरगे एकठांय जावन हांगाच्या साईच्या चरणांतले घेवन आणि आमचे हे किती वर्षाचे गुरु आमच्यामध्ये असतात नगराध्यक्ष प्रमोद म्हणजेच भाई तुम्ही ह्या वारीत आता पावसात येतात आमदाराबरोबर निलेश काब्राल त्याच्या आदले प्रसन्न भेंडे नगराध्यक्ष असतात किती सांगपाक सोदतात? सगळ्यांत भाविकांक हांव मागेर मना पासून श्रद्धा सगळीची सांगळ्याक बरें जावचें कल्याण जावचें वयतले फाटीर सायन्स वाचता वचून तेच्या ओम साई कडेन मागता. ओम साई इतली वर्सां प्रथा ते चालू दवरलेले आसा आनी आमचे ह्या वाठाराचे भुरगे तांकां जॉयन जाल्या. आयच्यान आतां भायर सरता ते हांगाच्यान बोरयेच्यान सांगोळडान तो शिर्डी थंय वचपाचें आसा आनी हांव साईबाबा कडेन मागता की तांकां घटसाण तांकां आरोग्य जे एक वारीक वयता ते चलत वयता भुरगे सगळे आनी वाटेर खूब जाण जॉयन जातली तांकां घटसाण दिवन तेंची वारी कंप्लीट करची बरे भशेन आनी आमचे सगळे भुरगीं जे वयता तांकां देवान साईबाबान तेंचे आशिर्वाद घालूं आयज आनी तांकां फुडें अशेंच तेंचे जी मनोकामना आसा अशीच पुराय करची अशें साईबाबा कडेन आमी सगळ्यांनी मागलेलें आसा. ती वारी आणि 8 वर्ष पयलीं आमी स्टार्ट केल्ली तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता आमचे सगळ्यां बरी हे दिल्या बरें म्हणून सपोर्ट वचपाक साईबाबा आनी कितें सांगू. ओम साईराम. ओम साईराम. कारण कारवार ह्या गांवांत आसा आनी हेका चडांत चड भाविकांनी म्हणजे यथाशक्ती मदत केल्ली आसा. तितूंत भितर मोठो वांटो जो आसा आमचो कुडचड्याचे लाडके आमदार बाब निलेश काब्राल यांचो. तेन्ना ह्या दैनीक ही जी वारी जी आतां गेल्या हांगसरल्यान सुरवात केला आनी तेणें तांकां शुभेच्छा दिल्ली आसा. तांकां दैनीक अहिठा टायम्स गोवा राज्याच्या ह्या परिवारा वतीन हांव नंदकुमार नायक जनरल अँड मॅनेजिंग एडिटर तसोच बाब बंटी उडेलकर दक्षिण गोवा जिल्हा संवाददाता ह्या परिवारा वतीन तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी तेंची ही वारी जी सक्सेसफूल साईबाबा 100% करतलो अशी आमी शुभेच्छा दितात आनी तांकां आमी आमचो आशिर्वाद दिता. ओम साईराम. ओम साईराम. जय साई. नमस्कार. आमी आयज कमराळ देवस्थान कुडचडे हांगा आसात आनी हें साईबाबाचें मंदीर जे फाटल्या वर्सा ताजे स्थापना जाली आनी बरें भव्य अशें हें मंदीर आसा. आयज हांगच्यान पायी वारी गेल्या 22 जे साई भक्त आसात जे तुम्ही पळयतात सायडीच्या विज्युअलाचेर ते 22 साईबाबा भक्त जे आसा ते हांगच्यान बोरये वयतले. बोरये मागीर तांकां आनी भक्त जॉयन जातले. आयज बोरये ते रावतले हांगच्या सादारण बोरी 18 किलोमिटर आसा आनी 18 किलोमिटर डिस्टन्स जावन थंय ते रातचे रावतले आनी थंय मागीर फाल्यां सकाळीं उठोन आनी भक्त जॉयन जावन सांगोळडा वयतले. सांगोळडा परत थंय ते रावपाचे आसात. सांगोळडा मागीर आनी भक्त जॉयन जावन साई भक्त जॉयन जावन 180 भक्त जे आसा साई भक्त ते शिर्डी चलत वयतले. आणि हाच्या खातीर आमचे निलेश बाब काब्राल हांच्यांनी खूब मोठो तेंको दिल्लो आसा, मदत केल्ली आसा.
तेन्ना आमी सदांच ह्या साईबाबा भक्ता फाटल्यान आसा. बोलो साईनाथ महाराज की जय.